Thank you for watching. Please like and subscribe this channel. Your one thumbs up will take this video to many unreached. उदेंतीचें पुस्तक अवेसो तिसरो. सर्वेस्परा देवान रचलेल्या सगळ्या रानवटी जनावरां मदें सोरोप चड शिडूक आसलो. ताणें बायलेक म्हणलें, बागेंतल्या सगळ्या झाडांची फळां खाय नाकात म्हूण देवान तुमकां सांगलां तें खरें? बायलेन चोरपाक जबाब दिलो, बागेंतल्या रुखां मदेकाद एक रूख आसा ताचे फळां विशीं देवान सांगलां. तुमी मोदनांक सांपडोना जावंक त्या रुखाचें फळ खाय नाकात, न्हय म्हूण ताका हात पर्यान लाय नाकात. तेन्ना सोरपान बायलेक जबाब दिलो, हें खरें न्हय, तुमी मरची नात. जे दिसा तुमी तें खाशात ते दिसा तुमचे दोळे उगडटले आनी वायट बरें वळखून तुमी आपणा भाशेन जातल्यात म्हूण देव बरें जाणा. म्हणटच तें रुखाचें फळ खावंक रुचीक आनी पळोवंक सोबीत आनी जाणवाय जोडून घेवंक भुलोवपी अशें बायलेक दिसलें. देखून तिणें तें फळ काडलें आनी खालें. आपल्या घोवाकूय दिलें आनी ताणेंय तें केलें. तेन्ना तांचे दोगांयचेय दोळे उक्ते जाले आनी आपूण वेगळीं आसात म्हूण तांकां गमलें. ते पासत तांणी आंजिराच्या झाडाचीं पानां शिंवलीं आनी भेंडाक बांदूंक पेंगटाक रुमाल केले. सांजेचें शितळ वारें मारतना सर्वेस्पर देव बागेंत भोंवतालो तेन्ना तांणी ताचो ताळो आयकलो आनी बागेंतल्या झाडांनी दादलो आनी ताची बायल सर्वेस्परा देवाचे नदरे मुखावेलीं लिपलीं. सर्वेस्पर देवान आदामाक उलो करून विचारलें, तूं खंय आसा? ताणें जबाब दिलो, तुज्या पावलांचो आवाज हांवें पोरसांत आयकलो आनी हांव विंगलो आसा म्हूण भिवन लिपलो. देवान विचारलें, तूं विंगलो आसा म्हूण तुका कोणें सांगलें तर? हांवें आडावलेलें रुखाचें फळ तुवें केलें कितें? आदामान जबाब दिलो, तुवें म्हज्या सांगाताक बायल दिलोली तिणें त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. तेन्ना सर्वेस्परा देवान बायलेक विचारलें, तुवें कितें म्हूण केलें? बायलेन जबाब दिलो, सोरपान म्हाका ताळणेन घाली देखून हांवें तें केलें. तेन्ना सर्वेस्परा देवान सोरपाक म्हणलें, हें तुवें केलें देखून सगळ्या गोरवांशीं जनावरां आनी रानवटी जनावरां मदें तुजेर शिराप पडूं. तुजें सगळें तुजे जिवितांत तुज्या पोटार तूं चलतलोय आनी धूल खातलोय. तुजे आनी बायले मदें आनी तुजे सोंस्ती आनी तिचे सोंस्ती मदें दुस्मानकाय घालतलो. ती तुजें मस्तक माडयतली आनी तूं तिचे खोंटेक चापतलोय. मागीर बायलेक म्हणलें, तुजे बालोंतेराचे कश्ट हांव खूब वाडयतलों आनी कश्टा दुखांनी तूं भुरग्याक जल्म दितली आनी तुजी वोंडावण तुज्या घोवा वाटेन ओडटली आनी तो तुजे वयर अधिकार चलयतलो. उपरांत दादल्याक म्हणलें, आनी हांवें आडावलोलें रुखाचें फळ तुवें केलें देखून तुका लागून जमनीचेर शिराप पडूं. सगळे तुज्या जिवितांत कश्टांनी जमीन कमाई करून तुजें पोट भरतलोय. ती जमीन तुका खांटे खुंटे आनी कुसां उत्पन्न करतली आनी शेतांतलें तोंड तूं खातलोय. आनी तूं जमनींत परत वचो पर्यान तुज्या कपलाचो घाम वारून तुजो दिसपट्टो ग्रास झडटलोय. कित्याक तेच जमनींतलो तुका काडलोलो तूं धूळ आनी परत तूं धुळेंत वेतलो. दादल्यान आपले बायलेक जीव अशें नांव दवरलें कित्याक ती सगळ्या जिव्यांची आवय. सर्वेस्परा देवान दादल्याक आनी ताचे बायलेक
चामड्याचीं आंगोस्त्रां केलीं आनी तीं तांणी घालीं. तेन्ना सर्वेस्परा देवान म्हणलें, पळय, वायट बरें वळखून मनीस आमच्या सारको जाला. आतां तो आपल्या हातान जिविताच्या रुखाचें फळ काडून खायत आनी असो सदां सर्वदां जिवंक सोदीत. पूण हें करूंक ताका दिवचें न्हय. सर्वेस्परा देवान जे जमनींतलो मनशाक काडलोलो तीच जमीन कामायज करून वैकुंठांतलो ताका भायर घालो. मनशाक असो भायर घालतूच जिविताच्या रुखाशी तो वचना जावंक उज्याची तलवार हातांत घेवन वैकुंठा मुखार केरुबीक दवरले.